सगळ्या प्रेस भावांक आणि भयणांक येवकार, तशेंच सगळे गोंयकारांक येवकार. आयची ही प्रेस घेवपाचो कारण म्हणजे उद्देश म्हणजे गोंयचे विशय जे आयज गोंयकारांचे जे विशय आसा, इश्यूज आसा जावं सजेशन्स आसा गोंयकारांचे, ते जाणून घेवपाक लागून ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा. आनी येता त्या विधानसभेन येता जे आमचे मनसून सेशन जेन्ना येतले तेन्ना गोंयकारांचे डिफरंट विशय जे आसा जे इतली वर्सां जाली सारकी दाखोवंक जावं एसेंब्लीन फोकाणां केल्ली वयता सारके तेजो प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय एसेंब्लीन, जे खरे भशेन मांडपाक जाय ऑपोजिशनान जे भशेन मांडपाक जाय ते मांडूंक ना. जर गोंयकारांक कितें सांगपाक जाय हे विशय आयडियाज जावं सजेशन्स कितें आसा ते घेवपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी सानंद्रे जे विशय आसा ते घेवपाक लागून आमी एक आमची ईमेल एड्रेस आवट करतले. तशेंच आयज तुमी पळयता आसतले गोंयभरांत कितलेशे इश्यूज चालूच आसा आनी हेचे सोल्युशन्स मेळना. तुमी पळयला आसतले क्रायम एक्टिविटीज गोंयांत वाडत आसा आनी एवरी डे एक ना एक न्यूजार येत आसता क्रायम एक्टिविटीज. मात सोल्युशन कितें? एवरी टायम मिटींग घेवप,
आनी करप ये सोल्यूशन तेजेर तोड़गो काड़पाक जाय आनी वो तोड़गो काड़पाक लागून हांव उलोव करता गोंयकारांकूय की तुमचे सजेशन कितें आसा ते तुमी आमचे ह्या ईमेल एड्रेसाचेर दिवचे. तशेंच व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता विदाउट कन्सल्टिंग लोकल, जे गोंयकारांक कन्सल्ट करपाक जाय ते करिनासतना, जसो की मरीना प्रोजेक्ट, कोळशाक लागून प्रोजेक्ट येता, हे खुबशे प्रोजेक्ट डबल ट्रॅकिंग चालू आसा आनी कोर्टान ऑलरेडी तेजेर स्टे हाडला तरी पूण खंय ते प्रोजेक्ट चालू केल्लो आसा खंय. सो हेजेर आमी कशे फुडें व्हरचे, आमकां खुबशे व्यूज मेळिल्ले आसा, सजेशन ऑलरेडी मेळिल्ले आसा, बट गोंयकारांक हो ओपन प्लॅटफॉर्म दिता आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स की तुमचे कितें सजेशन आसा, इश्यूज आसा ते तुमी धाडचे आमकां ईमेल एड्रेसाचेर, आमी तेजी स्क्रुटिनी करतले, आमी ते पळयतले की खंयचे इश्यूज, खंयचे जे सजेशन्स आसा, खंयचे आयडियाज आसा जे आयडियाज इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, गोंयांत इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, गोंयकारांक हिता खातीर इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आनी गोंयचे जे हीत राखून दवरतली तशें आमचें विजन आसा, तें विजन आमी कशें फुडें व्हरतले. जावं सरकार आयज सद्या आयकना, जो रुलिंग पक्ष आसा तो आयकना, जाल्यार तांकां आयकोपाक लागून जो आमचो आवाज जावपाक जाय हो आवाज आमी असेंब्लीक पावयतले. तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले जी आमची सानंद रे कॉन्स्टिट्युएंसी आसा, सानंद रे कॉन्स्टिट्युएंसीनूय खुबशे इश्यूज आसा, जावं खुबशी डेव्हलपमेंटल वर्क जावपाक जाय, कामां जावपाक जाय, ह्या बद्दलूय सानंद रे मतदारसंघाच्या प्रत्येक नागरिकांकूय उलो मारता की तुमी म्हाका सजेशन दिवची, ओपन प्लॅटफॉर्म आसा हो ओपन प्लॅटफॉर्म यूज करचो आनी ही सजेशन घेवन आमी जी सानंद रे मतदारसंघ आसा हो सानंद रे मतदार एक आयडल मतदारसंघ करूंक शकतले आनी येता त्या विधानसभेन बसून कितेंय विशय आसा ते हांव मांडपाक शकतलो एज अ एमएलए ऑफ सानंद रे. तशेंच आमी एक प्रोमीस केल्ली ती म्हणजे गोंयचो हीत राखपाची आनी गोंय राखपाची आनी ते प्रोमिसीक लागून आमी सदांच ओपन आसतले आनी गोंयकारांचे हीत राखपाक लागून तुमी पळयता आसतले आयज कितलेशे इनइग्रेटीज चालूच आसा, कंटिन्युअस चालूच आसा. मिनिस्टर म्हणटा की आपूण स्टॉप करता म्हणून मात म्हाका जर दिसना की एक लेवल एकूच कडेन स्टॉप जाता, बाकी कडेन चालूच आसा. ह्यो खरें म्हटल्यार प्रत्येक कडेन इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, प्रत्येक कडेन स्टॉप जावपाक जाय आनी ह्याच इनइग्रेटी स्टॉप करपाक. आज तुमी पळयता आसतले कितलेशे स्लम जाल्ले आसा, आयज ते स्लमाचेर एक्शन घेयना. तुमकां गोंयकारांक समज दिसता की खंय खंय अशे विशय आसा जे कितलीच वर्सां जाले पेंडींग आसा, इनइग्रेटी खूब वर्सां जाली पेंडींग आसा, ही तुमी मुद्दमून आमकां ईमेल धाडची. तशेंच हेल्थ रिलेटेड आतां तुमी पळयता आमची जी सानंद रे मतदारसंघात जीएमसी येता, जीएमसीनी खुबशे इरेग्युलरिटीज जाता, कामां सारकी जायना, तुमी पळयता मेंटेनन्स सारकें ना, लास्ट टायम आमी जेन्ना गेल्ले तेन्ना मेंटेनन्स सारकें ना. अशे हेल्थ सेक्टरांनी कितलेशे अशे इरेग्युलरिटीज जाता आनी तुमकां दिसता की कितें आमी इम्प्रुवमेंट करूंक शकता, जे करून आमी असेंब्लीन मांडून जे मिनिस्टर आसा जो सीएम आसा त्याच्या देखरेखीन हाडूंक शकतले आनी आमचे हेल्थ सेक्टर जो आसा हेल्थ सेक्टर बऱ्या प्रमाणे आमी चलोवंक शकतले हेंय तुमी आमकां सजेशन दिवपाक शकता. तशेंच आमचे एड्युकेशन सेक्टर जाता, तुमी पळयता एड्युकेशनान कितलेशे भुरग्यांक फेसिलिटीज मेळोवपाक जाय, म्हाका खूब कडेन आयज फेसिलिटी मेळना. प्रायमरी स्कुलान मुद्दमूच सांगूंक सोदता की खुबशे प्रायमरी स्कुलान म्हाका ऑलरेडी रिक्वेस्ट येयल्ली आसा, तेंचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा ते खुबशे प्रायमरी स्कुलांचो बरो ना. जो हो इन्फ्रास्ट्रक्चर कसो बरो करपाचो, जावं तुमकां दिसता खंयच्याय गांवांत समज प्रायमरी स्कूल बरें ना जावं तेंची जी क्वॉलिटी ऑफ वर्क जावं क्वॉलिटी ऑफ एड्युकेशन बरें ना जाल्यार तें तुमी मुद्दमूच सांगचें आमकां. तशेंच रस्ते जावं उदकाची फेसिलिटी जावं पावर सप्लाय हेजे बद्दल तुमकां कितें सांगपाक जाय, जावं तुमकां कितें आयडियाज दिवपाक जाय, सोलार एनर्जी तुमकांय कितें आयडियाज दिवपाक जाय ते आमी मांडपाक शकतले आनी ते देखरेखीन मिन्स मिनिस्टराच्या देखरेखीन हाडपाक शकतले आनी ते फुडें इम्प्लिमेंट करूंक शकतले. अशें तुमकां कितेंय दिसता जाल्यार तुमी आमकां सांगूंक शकता, आमकां ईमेल धाडपाक शकता आनी ते आमी एलिक्यू जावं गव्हर्मेंटाच्या जे पावलां तांकां जे विशय मांडून आमकां फुडें व्हरूंक शकतले तशें आमी करूं शकतले. तशेंच गोंयांत कितलेशे आमचे इंटलेक्चुअल आसा, गोंयांत आनी गोंयच्या भायरूय कितलेशे इंटलेक्चुअल आसा, गोंयचे गेले आयज मात तांकांय ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली की गोंयचे कितेंय विशय जावं आयडियाज कितें आसा जी बरी आयडियाज आसा जी बरी आयडिया इम्प्लिमेंट करूंक शकता गोंयांत. आयज कितें जाता फंड इकॉनॉमीय आयज गोंयची डावन पडत आसा, ही इकॉनॉमी खंय ना खंय बूस्ट करपाक जाय, एग्रीकल्चर सेक्टरानूय आमकां बूस्ट करपाक जाय. आयज एग्रीकल्चर सेक्टरान खूब कितें कितें उलयता मात तें इम्प्लिमेंट जायना. सो हे इम्प्लिमेंटेशन करपाक लागून तुमचे कितें विशय आसा, तुमचे आयडियाज आसा, सजेशन्स आसा, यू आर ऑल वेलकम.
आमी टिल 18th पर्यंत 18 तारीख पर्यंत आमी हे ओपन दवरतले त्याच्या फाटल्यानही करू शकतले बट आमका अमक्याच टायमार ते सजेशन्स घालपाक मेळटा सो टिल 18 पर्यंत ही आमची ईमेल एड्रेस आसा ती ओपनच आसतली बट टिल 18 पर्यंत असेंब्ली सेशनाक जे आमचे विषय मांडपाक शकतले आमी विषय घालपाक शकतले सो हे तुम्ही घालू शकतले तर मुद्दमूच नोट करून घ्या आमची जी ईमेल एड्रेस आसा ती mla.sanandre.gbs@gov.in परत रिपीट करता mla.sanandre@gbs@gov.in या ईमेल एड्रेसाचेर तुमचे सजेशन्स तुमचे आयडियाज तुमचे विजन्स गोंयकारांक कितें हिता खातीर लागपाक लागून जाय ते तुम्ही मुद्दमून धाडचे आणि त्याचे आम्ही रिव्ह्यू घेतले आणि त्या रिव्ह्यू प्रमाणे आम्ही सगळ्यांक कोणाकोणाचे विषय घालपाक मेळटले आमचं जे लिमिटेड असतले सो लिमिटेड विषय खंयचे आम्ही घालपाक शकतले जे खरेंच जेन्युइन असा आणि गोंयकारांक राखपा खातीर असा गोंय राखपा खातीर असा गोंयचे नेचर राखपा खातीर असा गोंयची हेरिटेज राखपा खातीर असा गोंयचो कल्चर राखपा खातीर असा हे विषय आम्ही पुढे वरतले आणि गोंय कसे फुडाराक आम्ही मांडपाक शकतले आणि कसे राखूंक शकतले हेजेर आम्ही असा प्रेश तूं तुमच्या पार्टीचो एकमेव आमदार तुमी रुलिंग पार्टी कडेन कशें म्हणून हें करतले कशें विशय मांडटले विधानसभेक आमदार आसा म्हणून ही ऑपॉर्च्युनिटी आमकां मेळटा कित्याक आमी असेंब्लीन पावल्ले आसा आनी असेंब्लीन आमी मांडपाक शकतले पयलू कितें जाताले भायर उरताले आनी भायर आमी आवाज करताले तो भितर पावनासले आयज समज आमी असेंब्लीन कितें मांडले जाल्यार आमी कितें क्वेश्चन करता तें आन्सर दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी गव्हर्मेंटाची आसा जे रुलिंग पक्ष आसा तेंची आसा सो कितें आमी क्वेश्चन केल्यार तेंका आन्सर करचेच पडटा जावं आन्सर आमकां दिवचो पडटा आनी त्या आन्सराचेर आमी मागीर फुडें तेंका कशें टॅकल करतले ते मागीर फुडली हें आसतले बट एटलिस्ट तेंका आयज आन्सर करपाक मेळटा ते लायबल जाता की आमकां एज अ MLA म्हाका आन्सर करपाक लागलो आनी तेंचो आन्सर घेवन आमी फुडें कशें आमी फुडें वयतले ते आमचेर आसा विदेश ऑपोजिशन तुमी आसा MLA आप आसा आणि काँग्रेस आसा पण काँग्रेसाचो आणि एका दिशेन आसा त्या दिसा आपच्या MLA म्हणटात की वी आर टुगेदर विथ आरजी म्हणून कशें करता पळय पयलू म्हणजे आमी हांवें पयलूच सांगला स्टेटमेंट की आमी एज अ इंडिपेंडंट रेव्होल्युशनरी गोवन्स एज अ इंडिपेंडंट आयडियोलॉजी आसा आनी ही इंडिपेंडंट आयडियोलॉजी घेवनूच आमी फुडें वयता जरी कोणी डिपेंड्स ऑन इशू आमी पयलूच सांगला की डिपेंड्स ऑन इशू डिपेंड्स ऑन आयडिया डिपेंड्स ऑन विजन समज तेंचो आनी आमचो एक जूट आहा जाल्यार आमी कितें सपोर्टीव वचूंक शकता जावं ते आमकां सपोर्टीव वचूंक शकता हें आमी पयलू स्टेटमेंट पयलूच क्लियर केल्ले आसा आनी एज अ इंडिपेंडंट बिकॉज आमची जी आयडियोलॉजी आसा गोंयकारांचे हीत राखपाची गोंयकारांची आयडियोलॉजी आयडियोलॉजी राखपाची ही आयडियोलॉजी वेरी डिफरंट आसा आनी ही म्हाका दिसना आपाक मेळटा जो काँग्रेसाक मेळटा जो आनी खंयच्याय पक्षाक बीजेपीक मेळटा ही म्हाका दिसता कित्याक आमी जो आमचो हे स्टँड दवरला तो क्लियर दवरला की आमी एज अ इंडिपेंडंट रावतले म्हणून आनी आमी इंडिपेंडंट रावतले इनकेस ते कोणाकूय आमचे समज कार्य बरें दिसता तेंच्यानी सगळ्यांनी सपोर्ट करचे आमी आमकां जेन्ना तेंचे बरें दिसता तेंचे कितें विशय तेंच्यानी घेतल्या ते जेन्युअन आसा ते आमकां दिसता तेन्ना आमी तेंकां सपोर्ट करतले नथींग लायक देट कोणी समज बरें काम करता तेंकां आमी सपोर्ट करपाक रेडी आसा तुमी म्हटले की इलेक्ट्रीस खूब पडटा कांय पयशे काडले वयता कांय पयशे सारखे तुम्ही सारखे उलयले कित्याक खूब कडेन पळयला आसतले तुम्ही तिसवाडीनूच पळया कितल्योश्यो इनलिगेबिलिटी चालूच आसा जावं TCPN कितलीशी लायसन्स दिल्ली आसा आतां तुम्ही पळया कदंबा फ्लॅट आयज कदंबा फ्लॅटाची हालत कितें जाल्या ती कित्याक आमकां हो सफर जाता कारण आमकां उदकाचो प्रॉब्लम जाता आमकां लायटीचो प्रॉब्लम जाता हो कित्याक लागून जाता कारण आमकां व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शनां येत आसा आनी हे खंयच्या पुरती मर्यादीत उरपाक जायना जावं तुमचें कितें आसा म्हाका खबर ना बट हे खंयच्या पुरती मर्यादा ऑल ओवर गोवा आसपाक जाय आनी कोणान इनलिगेलिटी केल्या तेंचेर एक्शन घेवपाकूच जाय कोणीय आसूं तो MLA आसूं तो आनी कोण आसा तो सिंगर आसूं कोणीय आसूं मिका सिंग आसूं कोणीय आसूं तेजेर इनलिगेलिटी केल्या जाल्यार एक्शन घेवपाकूच जाय मात तुमी पळयता आसतले आयज कितलेशे आमचे तिसवाडीत घरा तुमी जावं मुरमुगांव तालुक्यान घरा आयज सांकवाळे तुमी इमानातल्यान देंवले सकयल ना कितलीशी इनलिगेलिटी दिसता आसतली तुमकां कितलेशे कन्स्ट्रक्शन दिसता तुमकां आनी हें कन्स्ट्रक्शन कशें जाता कोण तेंकां लायसन्स दिता TCP दिता जाय कोण दिता TCP दितात म्हणून हें जाता सो समज विश्वजीत राणाक दिसता की तूं एक्शन घेता म्हणून ना तुवें जाता इतले बेगीन सगळ्या कडेन एक्शन घेवची इनलिगेलिटी खंय खंय चालू आसा जावं ही कन्स्ट्रक्शन TCPन कशी लायसन्स इश्यू केल्या
ह्या दोंगरांचेर जे ऑर्चर लँडाचेर कशी लायसना इश्यू केल्या रिजनल प्लॅनान ना. खुबशे कन्स्ट्रक्शन अशी जाल्ली आसा जी रिजनल प्लॅनान ना. हेच्या पयलू 16 BHK नांवान कितलेशे फोटयले, केस टू केस स्टडी केली, मात अजून पर्यंत तेजो निकाल काय येऊ ना. आनी जाय तशें तेंका कन्स्ट्रक्शन बांदपाक दिली. आयज प्रत्येक गांवांनी आयज उदकाक लागून रडटा, म्हणटा की उदक 5 वरां दितले, पयलीं म्हणटा 24 वरां दितले म्हणून. आयज 24 वरां सोड, आयज 1 वर पासून उदक मेळपाक डिफिकल्ट जाल्लें आसा. आनी ही सॅड रियलिटी आसा गोंयची. तशेंच पावर सप्लाय आतां तुमी पळयता कितलेशे कडेन पावर कटडावन जाता आनी हो चालूच आसा कटडावन जावपाचो. हो कमी जायना, कित्याक लागून आयज जो आमचो लिमीट आसा ती क्रॉस जाल्ली आसा. आयज समज ट्रान्सफॉर्मर आसा, ट्रान्सफॉर्मराक अमकत लिमीट आसली, ती लिमीट क्रॉस जावन आयज पार पडलेली आसा. आनी तें न्यू जे इम्प्लिमेंट करपाक जाय ते न्यू इम्प्लिमेंट केल्लेच ना. उदकाकूय सेम जाल्लें आसा, उदक जितलें मेळटा तितलेंच मेळटा, तेजे वयर जाल्लें ना. सो हें खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय. आनी हेका लागून डिसिप्लीन जर सीएमान एक्शन प्लॅन रेडी करपाक जाय. हो एक्शन प्लॅन जमत आमी आयज रेडी करता ना, आमची हालत सेम जातली. तशी सिक्कीमाची जाल्या, ते टँकरान कशें भोंवता, टँकरान उदक धरपाक वयता, तशें सेम हालत आमची गोंयची जातली. ही हालत जावपाक जायना म्हणून आमी आतांच एक्शन प्लॅन रेडी करपाक जाय. आमची सजेशन आसतली की आमचो जो जागो आसा तो कसो सेव करतलो, आमचो जो लँड रिफॉर्म्स आसा ती कशी सेव करतली. इम्प्लिमेंट करपाचे सरकाराचेर आसा, सरकारान फुडाकार घेवन हो इम्प्लिमेंट करपाक जाय. समज कोणी बरें करूंक सोदता जाल्यार आमी वेलकम करतात की तुमी एक्शन घेवची. आमी जायना तुमकां कितल्योश्यो फायली हाडून दितात, तुमी मुद्दमूच ते TCP ची ज्यो फायली आसा त्यो रिवोक करूंक जातना, त्यो रिवोक करून दाखोवच्यो. आमी हांवें तेच सांगले, कोण समज बरें करता फक्त दाखोवपाक लागून करता ना. हांव सपोर्ट करता असो म्हणना, हांव कोणाक सपोर्ट करिना. कारण सपोर्ट करता केन्ना समज इनलिगलिटी जी आसा ती कोण स्टॉप केली ना, तेका सपोर्ट करता. कोणीय आसूं तो, कोण समज इनलिगलिटीचेर एक्शन घेता, हांव मुद्दमूच सांगूं सोदता TCP मिनिस्टराक, तूं समज इनलिगलिटीचेर एक्शन घेता. हांव हायकोर्टाचे ऑर्डरी आसा तसले हाडून दिता, तूं एक्शन घेवचो. म्हाजे कडेन ऑर्डरी आसा ऑलरेडी, कितलेशे स्लम आसा ते इनलिगली कस्टाक जाल्या, TCP कशें दिलें आसा, आनी कोणाक कशें दिलां, तुमी एक्शन घेया. हांव दिता तुमकां फायली, तुमी एक्शन घेवचो. गिरेश, तूं सांगता रे मतदारसंघाचो आतां निवडलेलो आमदार, तुका त्या मतदारसंघात काम करपाक कितें कशे अडथळे बीन येता, अडथळे कोण हाडटा बीन? पळय पयलीं म्हणजे पॉलिटिकल सिनारियो तुमी जाणा, आयज BJP रुलिंगान आसा आनी तेंचे चालूच आसता. बट जे आडखळ्यो करता ते आडखळ्यो तेंच्या पुरतीच मर्यादीत उरता. कित्याक म्हाजें जें काम आसा तें लोकांक मेळोन आसा, ऑफिसरांक मेळोन आसा, कोण जे खरेंच जाय तेंकां मेळोन काम करता. हांव आडखळ्यो बसून येयल्यार आडखळ्यो पार करपाक रेडी आसा. आनी हें म्हाजें कामूच तशें आसा. आनी सानंद्रे मतदारसंघान खबर आसा लोकांक की आमी कशें काम करता तें. हांव खंय ऑफिसान बसोन सुशेगाद रावन दिसीन रावन तशें काम करिना. आमचें काम प्रत्येक जाग्यार पावन खंयचो विशय आसा जावं कोणाची स्किमी बसून अडकोन उरल्या नाल्यार हांव पर्सनली वचून स्किमी कश्यो आडकोन उरल्या तें विचारता. सो हें कशें आसा, आडोवपाचें काम चालूच आसतलें कित्याक आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून. बट आमचो आवाज कमी जावपाक पावची ना, आमचो आवाज तसोच नेटान उरतना फुडें हेच्याकून पावचो जातो. अनएम्प्लॉयमेंटाचो कितें स्टेटस आसा तुमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन? जेन्ना तूं आतां आमदार जाला, लोक तुज्या कडेन एम्प्लॉयमेंटा खातीर येना. खुबशे लोक म्हाजे कडेन एम्प्लॉयमेंटा लागून येता आनी हे म्हाजे कडेनूच न्हू, हे आख्या गोंयच्या प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसीन येता आसतले. आनी आमी आतां सद्याक जे चालू केला ते म्हणजे प्रायव्हेट लेवलाचेर कशें आमी काम घेवपाक शकतले, जाल्यार तेंकां कशें सेल्फ एम्पॉवरमेंट करपाक शकतले, जावं कश्यो स्किमी तेंकां प्रोवायड करूंक शकतले, हेजेर आमी ऑलरेडी काम चालू केल्लें आसा. गव्हर्मेंट सेक्टरान जेन्ना येतले तेन्ना गव्हर्मेंटान कशें आमी इम्प्लिमेंट करूंक शकता. आमी तुमी पळयला आसतले आमची हे आमच्या गोवा शिपयार्डान जेन्ना गेल्ले तेन्ना पासून आमी सांगले की आमच्या भुरग्यांक थंय घेवचे म्हणून. आयज कितलेशे भुरग्यांक थंय अप्लाय केल्ले आसा. अशे कितलेशे इन्स्टिट्यूट आसा तितून आमी वयतले, जे ऑर्गनायजेशन आसा तितून आमी वयतले, जी आमच्यो इंडस्ट्रीज आसा तितून आमी वयतले की आमच्या भुरग्यांक गोंयकारांक घेवचे म्हणून. कारण आयज गोंयकारांक कामां मेळना त्या कारणाक तेंकां भायर वयचें पडटा, दुसरे स्टेटीन वयचें पडटा. सो हें जावपाक जायना. गोंयच्या भुरग्यांक गोंयानूच कामां मेळपाक जाय आनी गोंयकार सेल्फ सस्टेनेबल जावपाक जाय, गोंयानूच सेल्फ सस्टेनेबल जावपाक जाय. आयज तुमी पळयता आसतले इंडियन जावं गोंयकार भायर पावता. कारण कितें? कित्याक आयज हांगा तेंकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट जायना. आयज कितलेशे सायंटिस्ट, कितलेशे इंजिनियर आयज भायर पावल्या. सो डॉक्टर्स भायर पावल्या. सो हें कितें आसा, आयज स्टेट गव्हर्मेंटान चिंतपाक जाय की आमी तेंचो जो रिसोर्स आसा, हे जे आमचे हे डिफरंट क्षेत्राचे जे विजनरीज आसा तेंचो जो रिक्वेस्ट आसा जावं तेंची कामां आसा ती कशी आमी इम्प्लिमेंट करूंक शकता, कशी आमची स्टेट बुस्ट करपाक शकता. सो हे सगळ्यांनी मेळून चिंतपाक जाय, 40 आमदारांनी मेळून चिंतपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक फुडें व्हरपाक जाय. आमी
जेन्ना आमी म्हणटा की एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयमेंट आयज तुमी पळयता आसतले गोंयचो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन सामकें स्लो जाल्लें आसा. आयज एम्प्लॉयमेंट एक्शन पासून सारकें चलना हें सगळ्यांक खबर आसा. सो हें एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक आमची सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की कशें जनरेट करतले आनी कशें आमी बसून आमचे आयडियाज आमचे विचार जे आसा ते सरकाराक दितले की एम्प्लॉयमेंट आमी कशें जनरेट करूंक शकता आनी गोंयकारांक कशें आमी कामाक लावंक शकता. थँक यू. Hello.